इश्टानो, हे गोबी मंचुरियन पळोवन तुमकां रूच येयली कितें? हय तर आयज आमी गोबी मंचुरियन कशें करता पळय तें शिकतली। बीन जाता तितले घरा कडेन वस्तू आसा ते वापरून। तर चला सुरवात करूया। पूण तेच्या पयलीं तुमी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराना। तर सगळ्यात पयलीं हांवें हांगासर कॉलीफ्लावर घेतला। तेजे बारीक कुडके केल्लेले आसा आनी मागीर हांवें उदक घेवन तातूंत हांवें मीठ आनी हळद घातलेली आसा आनी इल्लेशें उकळ दिल्लेली आसा। ताच्या उपरांत हांव ते उदकांतले काडून घेतले आनी हांगासर हांवें ते सायडीन घेतलेले आसा ते उदक भायर उतयल्लें आसा आनी ताच्या उपरांत हांवें तांदळाची पिठी घेतल्या आनी कॉर्नफ्लावर घेतला। हांगासर हांव इल्लेशें मीठ, हळदी पावडर आनी मिरचीचो पावडर घालून घेता आनी हेजो बरो पेस्ट तयार करून घेता। हो पेस्ट करपाक लागून हांव इल्लें करून हांगासर उदक घालून घेता आनी हातीन हेचो पातळशी पेस्ट करून घेता। तुमी पळोवंक शकता की तुमकांय बीन ही पेस्ट अशीच तयार करपाची पडटली। ही पेस्ट जी आमी कॉलीफ्लावराचेर लायतली ती चडूय पातळ जावपाक जायना आनी चडूय दाट जावपाक जायना। तुमी पळोवंक शकता कन्सिस्टन्सी कशी जाल्या पळय ती। ताच्या उपरांत ही मातशी दाट जावपाक जाय म्हणून हांव इल्लेशें बेसन घालून घेतलें। हांगासर हांव ऑलमोस्ट 2 टेबलस्पून बेसन घालून घेता जेणे करून ही जी पेस्ट आसा ती प्रॉपर कन्सिस्टन्सीची जातली। तुम्ही पळोवंक शकता की हे जो कॉलीफ्लावर आमकां भाजपाक जाय म्हणजे कॉलीफ्लावराची जी आमकां भजी काडपाक जाय ती पेस्ट तयार जालेली आसा। हे सगळे कॉलीफ्लावर आतां ह्या पेस्टान हांव बुडोवन घेता आनी बऱ्या तरेन हे हातीनूच हांव बऱ्या मिक्स करून घेता। तुमकां अशें दिसलें की हो जो पेस्ट आसा तो बऱ्या तरेन ह्या कॉलीफ्लावराक कोटिंग जाली काय आमकां फुडलो प्रोसेस करपाक जाय। ही पेस्ट कॉलीफ्लावराक लावपाक तुमकां खूब एफर्ट्स घेवची पडटली, मातसो टायम लागतलो, भियो नाका आं। ताच्या उपरांत हांवें ह्या कायलीन तेल गरम केल्लेलें आसा आनी आमकां आतां ह्या कॉलीफ्लावराची भजी काडपाक जाय। एक करून हांव ही कॉलीफ्लावराची भजी ह्या तेलान घालून घेतलें आनी जसो हो फ्राय जावपाक लागलो काय मातसो परतून घेवया। तेल बऱ्या तरेन तुमी खतखतोन घेवपाक जाय, बरें बॉयल जावपाक जाय आनी मागीरूच हे जे कॉलीफ्लावराची भजी आसा ती बरी फ्राय करून येतली। कलर चेंज जालो काय तुमकां कळटलें की भजी आसा ती मातशी फ्राय जालेली आसा ती। तुमच्या टेस्टाचेर आसा की तुमकां चड फ्राय करपाक जाय की मातशी फ्राय करून घेवपाक जाय। तुम्ही पळोवंक शकता की ही जी कॉलीफ्लावराची भजी आसा ती ऑलमोस्ट रेडी जाल्लेली आसा ती। आतां हांव एक सायडीकूच आयदन घेता आनी ही तेलांतली जी कॉलीफ्लावराची भजी आसा ती काडून घेता। तुम्ही पळोवंक शकता की कितली बरी दिसता ती। हांव जाणा तुमकां भूक लागली आसतली पळय, तोंडाक जर रूच येयली जाल्यार आत्ताच्या आत्तां रूच येयली चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी जाता तितलो हो व्हिडिओ तुमच्या इश्टांक आनी फॅमिली मेंबर्सांक शेअर करा। रावा अजून सोंपोंक ना, हांगासर आमकां ग्रेवी तयार करपाक जाय। ग्रेवी तयार करपाक लागून हांव हांगासर एक बारीक चिरलेलो कुडको घेता, तोय बीन डब्बू मिरसांगेचो। ताच्या उपरांत हांगासर 2 बारीक चिरलेल्यो हरव्यो मिरसांगो घालून घेता। तिखसाण मातशी येवपाक जाय न्हू ह्या गोबी मंचुरियनान। आतां हांव ह्यो दोनूय म्हटल्यार कॅप्सिकम आनी मिरसांग आसा ती मातशी तळसून घेता। जशी कॅप्सिकम आनी मिरसांग तळसून जाली काय ताचो कलर चेंज जातलो। तुम्ही पळोवंक शकता की हाचो कलर चेंज जाल्लो आसा। हांगासर हांव ऑलमोस्ट 4 ते 5 टेबलस्पून सॉस घालून घेता। ताच्या उपरांत हांगासर हांव हॉट चिली सॉस घालून घेता। ऑलमोस्ट तुमी 3 नाल्यार 4 टेबलस्पून सॉस हे घालूं शकता। तुमकां चड तिखटसाण जाय जाल्यार तुमी आनीक घाला। आमच्या घरा कडेन तीख खावपाक आवडटा म्हणून हांगासर हांवें ऑलमोस्ट 2 टेबलस्पून ग्रीन चिली सॉस घातला आनी 1 टेबलस्पून हांवें विनेगर घालून घेतला। तुमी जाय जाल्यार ग्रीन चिली सॉस स्किप करूं शकता। आतां हे सगळे सॉस आनी कॅप्सिकम आसा तो आमकां मातसो फ्राय करून घेवपाक जाय। तुमकां खबर आसा म्हाज्या चॅनलाचेर अशे थोडे व्हिडिओज आसा पूण हांव खूब हार्डवर्क करता। जर तुमकां म्हजो व्हिडिओ आवडलो तर आत्ताच्या आत्तां सबस्क्रायब करा। हांगासर हांवें 1 टेबलस्पून सोया सॉस घातलेले आसा।
तुम्ही पळोवंक शकता की हो कलर आसा तो कितलो बरो येयलेलो आसा पळय तो. ताच्या उपरांत तुमच्या टेस्ट प्रमाणे तुम्ही मीठ घालून घेयात. हे जर गोबी मंचुरियन तुम्ही घरा कडेन करून पळयले जाल्यार तुमकां इतलो टेस्ट आवडटलो की तुम्ही एवरी विकेंडाचेर गोबी मंचुरियन करतल्यान. हांवें कॉर्नफ्लावर आनी उदकाची एक पेस्ट करून घेतलेली. ते पेस्ट आतां हांव हांगासर ह्या गोबी मंचुरियनाच्या ग्रेवीन घालून घेता. तुम्ही पळोवंक शकता की ही ग्रेवी कितली चेंज जाल्ली आसा पळय ती. हांवें हे फ्लॉरेट आसा ते ऑलरेडी फ्राय करून घेतलेले आसा. ही जी कॉलीफ्लावराची हांवें भजी काडून दवरलेली न्हू तितूंतली थोडी भजी आमगेर खाल्ली. तर हांगासर ही जी ग्रेवी आसा ताच्या बरोबर हांव हे फ्लॉरेट आसा ते सगळे बरे मिक्स करून घेता. तुम्ही पळोवंक शकता की हेचो रंग कितलो बरो येयलेलो आसा पळय तो. आनी तुमच्या तोंडाक रूच येयली कितें हें पळोवन. जर तुमच्या तोंडाक रूच येयली जाल्यार आत्ताच्या आत्ता आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी तुमच्या इश्टांक आनी तुमच्या फॅमिली मेंबर्सांक हो व्हिडिओ शेअर करपाक विसरूं नाका. गोबी मंचुरियन आनीक बरो दिसपाक जाय म्हूण म्हाजे कडेन इल्लीशी कोथमीर आसली ती हांवें बारीक चिरली आनी ह्या गोबी मंचुरियनान घातली. अरे तुमकां खावंक कशें दिसलें न्हू, म्हाकाय बीन खावंक कशें दिसलें. चला तर हांव वयता गोबी मंचुरियन खावपाक. तुमकां जर करपाक जाय न्हू जाल्यार आमगेर येवं नाका, घरा कडेन करून पळया आनी मागीर म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगा की कितले बरें लागले आनी कशें लागले पळय ते. हो व्हिडिओ जाता तितलो तुमच्या इश्टांक आनी फॅमिली मेंबर्सांक शेअर करा आनी विसरूं नाका म्हाज्या चॅनलाचें नांव रूच येयली.